भाव भयणीनो, वांगोड the Saligao. वांगोड म्हटल्यार एकठांय येवप. Test. Check. एकठांय येवप बरें करूंक, एकठांय येवप देवाक दिनवासूंक, Check. Test. एकठांय येवप समाजा पासत वावरूंक आनी एकठांय येवप आमचें गोंय गोंयकारपण सांबाळूंक. आनी हे तरेन जेन्ना जो मनीस गोंयचे भुमेर आसा आनी आपलें गोंयकारपण सांबाळटा तोच खरो गोंयकार. गोंयची काळी माती आमची, पुर्वजांनी आमकां दिल्ली माती, गोंयच्या शिवाय आनी दुसरी खंय ना आमकां मेळची, इतलो मोयपास आनी इतली आजादी सदांच आसची. कोस्तानी दुखानी सारा वावुरले भावानी भयणांनी गोंय बांदले, सगलो दुर्मेक जालेले त्याग करताले गोंयचे माती पासत जिवीत पेटयले. Mixing all the garbage, you feed many rats. Separate your waste into dry and wet. Solution for y'all is only garbage burning. But don't forget, my friend, global warming. Cleaning your village is not that too dirty. Keep nature clean and live. Live happy, live happy, live, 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 live happy. वांगोड de Saligao आमी हो प्रोग्राम दुसरे फावट हाडटा आनी सगल्या लोकांक, सालिगांवच्या लोकांक एकवटान हाडल्या आयज हो वांगोड घडून. आनी जिनसा भासाचो लोक जिनसा भासाची कोपेलां घालून माथ्यार हो वांगोड, सांजांवचो वांगोड, एकवटाचो वांगोड आयज समोरमता. आनी हें आतां दुसरें वर्स एका एका समुदायन, समुदाय म्हणजे आमी इंग्लिशीन म्हणटात स्मॉल क्रिश्चन कम्युनिटीज, एका एका समुदायान जॉन तयार केल्ले आसा. ते जॉन आमी लोकांक मांडटले. फेलोशीप ही जावन आसा. एकामेकाक आमी मोग आनी मोयपास दाखयतले हांव, एकवटान जियेतले हांव म्हूण थाराव घेतला. आनी गाबेजी वयर आमी आयज निचो घेतला की आमी हो आमचो गांव सोबीत आनी सुंदर दवरतले हांव. गाबेज उडोवंक दिवचें ना कोणाक, गाबेज उलपांक दिवचें ना कोणाक. आनी आमच्या सालिगांव, सालिगांव आमचें नितळ आनी निर्मळ सांबाळटले. हें जावन आसा आमचो, हो जावन आसा आमचो मुखेल हेतू. आनी वांगोड म्हणजे एकवट. आनी आमी मागता सगल्या लोकां लागीं आयज एन्जॉय जावपाक आनी हो वांगोड सदांच जावचो आनी एकवट आमी सदांच रावचो. हो वांगोड जो हाडला तुमचे मुखार, हो कॉन्सेप्ट, हो प्लॅनिंग हें सगळें केलां आमच्या पादिदाराच्या मार्गदर्शना खाला. पादिगार आमचो फादर मात्योस ताच्या मार्गदर्शना खाला आमची पॅरिश कावन्सील, सालिगांवची गोंवळीक सभा एकवटान सगळे समुदायांक घेवन हो वांगोड करता. हें आतां दुसरें वर्स आनी वर्साच्या वर्सा हेच आमी समोर दितले आनी आमचो एकवट सदांच वाडूं आनी सालिगांव आमचें नितळ निर्मळ सांबाळुया आनी राखुया आमचो गांव सदांच. आमच्या फुडाराच्या पिळगांक आमी राखून दवरूंक जाय हो सालिगांवचो गांव.